Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. फाटलें एक वर्स कंप्लीट जालें आनी आतांच तुमी व्हिडियोचेर कशा पद्दतीन इंडो इस्रायल सेंटर कोडार हें चलता हें तुमी सगळ्या जाणांनी पळयलें. ही technology with the help of Government of India आनी Government of Goa, it is approximately 12 कोटी रुपया खर्च करून आमी कोडार हांगासर ही टॅक्नॉलॉजी एस्टाब्लीश केल्या. तांकां क्वॉलिटी सिडलिंग्स मेळप, म्हणजे क्वॉलिटी रोपे मेळप हें गरजेचें आसा. जो पर्यंत क्वॉलिटी रोपे मेळचे ना, तो पर्यंत प्रोडक्शन बरें जावचें ना. फाटल्या 2 वर्सां पयलीं डिसिजन घेतलें आनी इंडो इस्रायल सेंटर कोडार हांगा एस्टाब्लीश केलें. हांव स्वता कोडार वचून हें इंडो इस्रायल सेंटर पळयलां. तांचे एक्सपर्ट टायम टू टायम तांची नॉलेज शेअर करपा खातीर आमच्या कडेन आसा आनी आमची पुराय टीम जी कोडार ह्या फार्माचेर काम करता, हांव तांचें अभिनंदन करता. तांच्याय खातीर नेटान ताळयो वाजयात. आमी बार्गनींग कित्याचेर करता खबर आहा? खाता त्या गोश्टीचेर बार्गनींग करता आमी. कधी आमकां जर एखाद्या, म्हणजे मुद्दाम हांव सांगता, शेतकऱ्यान जर सांगलें 20 रुपया, तिका 10 रुपयान दिना काय विचारता आमी. आमी तिची क्वॉलिटी खंयची, ती खंयच्यान हाडल्या हें कोण विचारनात. ओके, आनी बऱ्या शोरुमान वता आनी तेणी थंयसर जर 400 रुपया, म्हणजे तेणी जर 4000चो लेबल लायिल्लो आसत, 4000 रुपया पे करता आनी तो शर्ट घेता आनी येता घरा. आमी जे खाता ताच्या खातीर आमी चार फावटी बार्गनींग करता. तेजो ब्रँड आमी पळयना. आमी शर्ट आनी पॅन्ट आनी सारी आनी हे घालता तेजो आमी ब्रँड पळयता आनी ती कितली म्हारग आहा पळय न्हू, ती घालुनूय आमकां बरें दिसता. ओके, बट आमी घेता ते कितले क्वॉलिटीचे आसतले आनी ताच्या खातीर कितले पयशे दिवपाक जाय हाजो कोण विचार करिना. म्हणून म्हाजें तर म्हणणें आहा की गोवा फ्रेश ह्या प्रॉडक्टाच्या अंतर्गत आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान थोड्या दिसाच्या भितर आमी म्हणटा की क्यू आर कोडिंगूय आसपाक जाय. तें खंय पिकता, ते शेतकरी कोण हें कळपाक जाय. म्हणजे तेजी क्वॉलिटी कळ्ळ्या उपरांतूच तें आमी खावपाक जाय.